सकाळी हांव जेन्ना ब्रेकफास्ट घेवन येयलें तेन्ना तेंच्यांनी म्हाका भितर वचपाक दिलें ना. ते PSI आयलो तेणें म्हाका सांगलें तो राती जेवंक ना म्हणून. तेन्ना हांवें मागीर ताका सांगलें की तो जेवंक ना जाल्यार हांव ताका व्हरून वचून मेळटा म्हणून सांगलें, म्हाका मेवपाक दिया म्हणून सांगलें. तिणें म्हाका मेवपाक अलावड करूंक ना, तुवें म्हणपाक लागलें तें कितें लेडिजांक अलावड ना म्हणूंक लागलें. हांवें सांगलें हांव तेजी बायल म्हणून सांगलें, मागीर तें म्हणपाक लागलें ना तुका वचपाक मेळचें ना. मागीर जेन्ना आमचे कोण तरी एक्टिविस्ट येयले आनी तेंच्यांनी PIक मेवलो, तेजी मामी डॅडीक तरी मेवों दी म्हणून सांगलें. तेन्ना PIन सांगलें की ना ताका आतां आमी हांगा हाडपाचो आहा म्हणपाक लागला, तो येतलो म्हणपाक लागला हांगासर आतां, पूण तुवें कित्याक वयता. आनी अशें करून आमी तेजी वाट पळयता. आतां आमकां येयल्यार आतां हांगासर 3-4 वरां जालीं, तेजी वाट पळयता ताका हांगा हाडटलो म्हणून. पूण आतां जेन्ना आमी तो येयना म्हणून परत जेन्ना आमी वचून PIक मेवले तेन्ना PI म्हणपाक लागलो ना, ताका आमी म्हणपाक लागलो मॅजिस्ट्रेट जज आहा पळय कोर्टाचो ताका थंय व्हरता म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें सर म्हणून खंयच्या कोर्टान व्हरता. तो म्हणपाक लागलो ना ते आयज म्हणपाक लागलो हॉलिडे आसा न्हू, आयज सॅटर्डे म्हणपाक लागलो. सो ताका म्हणपाक लागलो आमी ती म्हणपाक ते घरा आपोवंक शकता नाजाल्यार ताका म्हणपाक हांगा तेज्या कोर्टान आपोवंक शकता, तुका सांगता म्हणपाक लागलो. आनी जेन्ना आतां मागीर एडवोकेट अमित पालेकर ते बी सगळे गेले तेन्ना तिंका सांगपाक लागलो ताका ऑलरेडी मारगांव व्हेलो म्हणून. आमकां कांय इन्फॉर्मेशन दिवंक ना, आमकां कांय सांगोकूय ना. तुमी भायल्या भायर सगळें करता, हें कित्याक म्हणून करता. एटलिस्ट तुमी आमकां इन्फॉर्म तरी करा, आमकां कळोंक जायना आमचो मनीस सेफ आसा काय ना. तुमी आमकां कितेंय सांगताले. काल आमकां एक स्टेटमेंट दिलेलो की तेची रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची म्हणून, ताका कांयच जावपाचें ना. आतां तुमी अशें सांगता, आतां आमी कोणाक म्हणून विचारपाचें, कोणाक क्वेशन करपाचें. एटलिस्ट तुमी कितें करता पळय तुमी ड्युटी तरी तुमची सारकी करा, एज पर द रुल्स करा. तुमकां पॉलिटिकल प्रेशर येयलें सगळें येयलें म्हणून तुमी तुमकां जाय तशी तुमची मनमानी करूंक शकना. तुमी जे रुल्स आहा जेन्ना तुमी पुलीस जाता ओथ घेता तेन्ना तुमी जे तुमचे ओथ घेवन तुमी जे प्रॉमीस करता ते प्रॉमीस तरी फुलफील करा. जस्ट तुमी जो सत्य उलयता ताका तुमी दामून धरूंक जाय म्हणून अशें करता. पॉलिटिकल प्रेशर आसतलें कित्याक ते आतां सोशल एक्टिविस्ट तें बरें काम करपाक भायर सरला म्हणून तुमकां प्रेशर येता तेंकां हें करपाक. पूण तुमी तशें करिना. तुमी जें कितें तुमकां तुमच्या हातीन जे कायदे आसा जे रुल्स आसा ते फोलो करून तुमी ताका तेजेर एक्शन घेया.